आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरावरवी हांव अक्षता छत्रे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। आत्मनिर्भर भारत 2047 तशेंच विकसीत गोंय 2037 साकार करपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवन सर्वसमावेशक रितीन वावर करपाची गरज मानदीक राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी उक्तायली। गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर जाल्ले प्रजासत्ताक दिसाच्या सुवाळ्याक ते उलयताले। राज्यान सगळीं शारां तशेंच शिक्षण संस्थांनी प्रजासत्ताक दीस मनयलो। गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर मुखेल कार्यावळ जाली। राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी परेडाची पळोवणी करून मानवंदनेचो स्वीकार केलो। उपरांत तांणी उपस्थितांक मार्गदर्शन केलें। केंद्र आनी राज्य सरकारच्या तारेकवार येवजणेक लागून राज्याचो हॅपी इंडेक्स वाडत आसा। घराच्या सपन साकार करपा खातीर सरकारान म्हजें घर येवजण चालीक लायला। राज्यान मुळाव्या सुविधां मदली गुंतवणूक वाडत आसतना नवनिर्मिती आनी सेवा वाठारान गोंय हें देशांतलें एक आघाडीचें राज्य जावन आसा। राज्याच्या उदरगती खातीर दरेकल्याचो हातभार सयत सहकार्याची गरज महामहीम राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी उक्तायली। देशाच्या विकासा खातीर लोकप्रतिनिधी, प्रशासन आनी नागरिकांनी एकठांय यत्न करपाचे तशेंच खास करून गोंयच्या युवकांनी गोंय राज्याच्या सर्वांगी उदरगती खातीर योगदान दिवन गोंयाक आदर्श राज्य करपाक तेंको दिवपाचो उलो उदका स्रोत मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर हांणी मारलो। फोंडेच्या क्रांती मैदानार आयोजीत केल्ल्या प्रजासत्ताक दीस सुवाळ्यान ते उलयताले। क्रांती मैदाना वयल्या शहीद स्मारकाचेर तांणी फुलांनी हुतात्म्यांक आर्गां ओंपलीं। उपरांत राष्ट्रीय तिरंगो हुबेवन मानवंदना दिली आनी संचलनाची पळोवणी केली। 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपाच्या सरकारच्या यत्नांक लोकांनी आदर दिवचो असो उलो भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी मारलो। दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय वाठारांत जाल्ल्या प्रजासत्ताक दिसाच्या कार्यावळींत तांणी राष्ट्रीय तिरंगो उबारलो। ह्या वेळार उलयतना मंत्री कामत यांनी गोंयान उबे रावतल्या शैक्षणिक संस्था आनी कल्याणकारी प्रकल्पांचेर लोकांनी विरोध उक्तावचो न्हय अशें आवाहन करीत आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावयल्या शैक्षणिक संस्थांक परवानगी दिल्यार गोंयान फुडल्या पिळग्यां खातीर उच्च दर्जाचें शिक्षणीक मुळावी बांदवळ बांदपाक मेळटली आनी ताचो लाव आमच्या विद्यार्थी समाजाक फायदो जातलो। अशे तरेन लोकांनी अशा शिक्षणीक प्रकल्पाचें म्हत्व समजून घेवचें आनी कल्याणकारी प्रकल्पांक आपलो आदार वाडोवचो जाका लागून गोंयचो विकसीत 2037चो हेत साध्य जातलो अशें ताणें सांगलें। फामाद कॉर्पोरेट गुरू आनी गाजिल्ले लेखक गुरुचरण दास हांणी स्पश्टपणान सांगलें की 1950 ते 1991 ह्या काळान भारतांत चलिल्ल्या लायसन्स राजान भारतीय अर्थवेवस्थेचो पुरायपणान इबाड केलो। इंटरनॅशनल सेंटर गोंयच्या भौशीक व्याख्यान माळेन आमी इतिहासांतल्यान चुकीचे धडे शिकल्यात काय ह्या विशयीचेर उलयतना दास हांणी भारताचे पयले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हांच्या अतिसमाजवादी नदर आनी देशान लायसन राज सुरू केल्या खातीर तांकां दोश दिलो। दास यांच्या मते भारताक 5000 किलोमीटर लांबीची दर्यादेग आनी उक्ती अर्थवेवस्था आशिल्ल्यान आदल्या आनी मध्ययुगीन काळान भारत जगातलें एक मुखेल व्यापारी राष्ट्र आशिल्लें। पण ईस्ट इंडिया कंपनीच्या वायट कामांक लागून प्रभावित जाल्ल्यान भारतान आपली अर्थवेवस्था पुरायपणान बंद दवरली अशी खंत दास हाणें उक्तायली। पद्मिनी फाउंडेशन सांखळी आनी रवींद्र भवन सांखळी यांच्या जोड पावलान नादब्रह्म ही सलग 30 तास चलपी अभंग, नाट्यगीत आनी भावगितांची कार्यावळ सुरू जाली। सलग 30 तास चलपी हे संगीतमय कार्यावळीन 200 कलाकार 360 पदां सादर करतले। 26 जानेवारीक सकाळी 11 वरांचेर कार्यावळ सुरू जाली आनी आयज सांजवेळार 6 वरांचेर ही कार्यावळ सोंपतली। पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेन चडांत चड तापमान 33.0 सेल्सियस जाल्यार मडगांवान चडांत चड तापमान 21.4 सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। तशेंच राज्य हवामान खात्यान वक्तायल्ल्या अंदाजानुसार आयज हवामान सुकें आसतलें अशें वेधशाळेन म्हळां। ह्यो आशिल्ल्यो कांय प्रादेशीक खबरो। आयकयात आकाशवाणीच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आयज सांजे 7:20 वरांचेर।